Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आतापर्यंत PHC Ponda under 21 cases reported आमकां सस्पेक्टेड डेंग्यू आमकां मेळ्ळे आसा. सो आमच्या under almost 14 sub centres, almost आठ ते णव पंचायत आसा. सो त्यातून हे जे केसी आसा ते प्रत्येक भागांनी अशे मेळ्ळेले आसा, म्हणजे एकीच कडेन अशे खुबशे ना, पण प्रत्येक भागांनी आमकां मेळ्ळेले आसा. आनी जेन्ना आमकां केस, एनी सस्पेक्टेड डेंग्यू केस जेन्ना आमकां मेळटा, तांकां आमचे फिल्ड वर्क हे रोखडे चालू जाता. We go and contact, म्हणजे आमी त्या पेशंटाक कॉन्टॅक्ट करता, तेंचे ऑक्युपेशन ना जाल्यार तेंचे फिल्ड, तेंचो जो एरिया आसा, जो रावता तो एरिया, तो आमी स्क्रीन करता, फॉगिंग करता, आयसी करता. आतापर्यंत आमी सगळ्या पंचायत जे आसा तेंचे सेक्रेटरींक आनी बीडीओ, तशेंच आमचे डेप्युटी कलेक्टर, आमचे जितले इंटर डिपार्टमेंटल जे आसा तांकां रिक्वेस्ट केल्ली आसा आनी we are been working. PHC Ponda is doing the instant rapid action म्हणटा तशें फॉगिंग जे आसा ते करता. जे आमचे कन्स्ट्रक्शन सायट्स आसा, तेंचे लेबर जे आसा, तेंचे हेल्थ कार्ड्स आसा काय ना ते चॅक केल्ले जाता. प्लस सस्पेक्टेड जे केसीस आसा तेंचे एरिया भितर तो कन्सर्न एरिया एएनएम्स आनी आमचे जे एमपीएचडब्ल्यू आसा ते सायट, मॉस्किटो ब्रिडींग सायट आसा जाल्यार चॅक करता आनी ते डिस्ट्रॉय करता. ऑलमोस्ट आमकां 21 केसीस जे पीएचसी पोंडा अंडर जे आमकां मेळ्ळेले आसा, त्यातले स केसीस जे आसा ते इंडस्ट्रियल एरिया, वेर्णा इंडस्ट्रियल एरिया तशेंच कुंडय इंडस्ट्रियल एरिया अशा खंय काम करपी आसा आनी they are resident of Ponda. So many of the times dengue जो मॉस्किटो आसा तो डे बायटर, सो ते काम खंय करता, that is a very important. So हे जे केसी आसा ते आमकां इंडस्ट्रियल एरियान वेर्ना, there are many cases which we have got in Ponda. तर पयलीं म्हटल्यार आतां जो क्लायमेट जे आसा, जे खंय खंय मदीं मदीं पावस आसा, तर वॉटर स्टॅग्नेशन जावपाचे चान्सीस चड आसा. सो खंयी जर तुमकां जर नितळ उदक ना जाल्यार वॉटर खंय सांचिल्लें आसत तर ते 7 दिसाच्या वयर ते साचून दिवं नाका. आनी मॉस्किटो जर ब्रिडींग खंय तुमकां दिसता जाल्यार तेचेर रोखडेच थंय तुमी डिस्ट्रॉय करा. Mostly this is man created, म्हणजे आमचे जे आसा ते हो जो म्हणटा न्ही, मॉस्किटो बॉर्न जे आसा ते आमी क्रिएट करता एनवायरमेंट मॉस्किटो ब्रिडींग करपाक. आनी एनी फिवर केस जर तुमकां अशें दिसता की फिवर आसा, हेडेक आसा, जाल्यार त्यांनी रोखडी एक कोवीड टेस्ट आनी डेंग्यू टेस्ट, म्हणजे इग्नोर करूंक जायना, you have to do it the investigation immediately. आतां सगळ्या जे आमचे पोंडा प्रायवेट लॅब्स आसा, क्लिनिक्स आसा, हॉस्पिटल, नर्सिंग होम्स आसा, तांकां आमी अपील केल्या की any mosquito borne disease, any patient comes diagnose, to notify PHC Ponda so that we can take an immediate action, and that too on a daily basis.